कशी आसात तुमी? आय होप तुमी सगळीं बरी आसतली. आणि आयज आमी बामणबुड्यार या काणकोण गांवडोंगरी गांवान पडटा तो. मातशें मुखार वचूंक जाय. नेत्रावळी आनी गांवडोंगरी हे रोडा मदीं पडटा. सो खंय सोदपाची सुद्दां गरज ना, वाटेरूच आसा. चला तर आमी या गांवडोंगरीर बामणबुड्यार. मिनी वॉटरफॉल्स खूब हांगा म्हणल्यार बरो दिसता बामणबुडो. मुद्दाम हांगा येयात. वॉटरफॉल बामणबुडो हो आसा न्ही, हो रोड नेत्रावळी गेला. आयकोंक येवपाना आवाज? हो रोड नेत्रावळी गेला आनी हो रोड आसा तो काणकोण गेला. आनी तेज्या मदीं तुमी मुद्दम येयात. हांगा बरो आसा वॉटरफॉल आनी वाटेर न्ही मिनी मिनी वॉटरफॉल मेळटात. सो तुमी मुद्दम विजीट करात. सो आतां आमी वयता. बाबूक भूक लागल्या, जेवपाक वयता. दाखयता. सो आतां न्ही आमी वयता, भायर सरता. बरो आसलो आनी खुबशे ट्युरिस्ट येतात हांगा. खंय वयता न्ही वॉटरफॉलार बीन जाल्यार मस्तीपणां करपा जायना. सोऱ्याच्यो बाटल्यो पितात आनी खंयसरी उडयतात. न्ही रे, ते थोडे आसले पिवपाक बसल्यात. ते चडशे ट्युरिस्टूच येतात न्ही हांगा. ते मागीर मस्तीपणां करतात. तांकांच कळोंक जाय न्ही ते की आमी खंयच्या प्लेसीर गेले की आमी बुरशेपणां करपाक जायना. आपल्या घरान खावन पिवन काय करिनात न्ही आमी. तशें आपल्यान सगळे कडेन चिंतूंक जाय. थंय पळय काय बरें तो. हय, हांगा धाकटे धाकटे खूब मिनी वॉटरफॉल आसा. बरें दिसता पळोवपाक बीन. हय, मुखार आसा दाखयता. वाटेर सगळ्या कडेन उदक भरलेलें आसा. आनी सगळें उदक म्हळ्यार तितलें चडशें ना, बट आसा मातशें मातशें उदक. कसं चड पावस येयलो न्ही हांगा खूब उदक आसतलें न्ही. Economy drive mode activated. आनी जर तुमी कोणाकय घेवन येतात न्ही, म्हळ्यार तुमचे वांगडा कोणी फ्रेंडां येता कितें येता जाल्यार पयलींच तांकां इन्फॉर्म करा. कित्याक न्ही हांगा रेंज एकदम गावना. रेंज म्हणटा ती मात्तूय ना. आनी म्हाका दिसता ओन्ली BSNL चलता दिसता हांगा. कांय ना मोबायल नेटवर्क, कांय ना. सो तुमी येता न्ही हांगा वाटेर खंयच सोदपाची गरज ना. एकदम स्ट्रेट वचात. वाटेर आख्खे कडेन घरां आसा. कोणी विचारल्यार सांगता तुमकां. जर तुमी समज शेणटात जाल्यार तुमकां कोणीय सांगतलो बामणबुडो वॉटरफॉल खंय पडटा काय म्हणल्यार सगळें सांगतले. आनी बामणबुड्यार बीन वचून आमी येवन जेवली आनी 2:30 जाल्ली. टायमूच मेळोंक ना शूट करपाक बाकीचें कांय. सो वचून येयली आमी. आनी कितें आसा न्ही, आमी बामणबुड्यार गेली न्ही, प्लेस एकदम बरी आसा आनी थंय कांय रिस्कूय बीन अशें कांय ना. आनी हरशीं म्हणटा न्ही जे खंय प्लेसीर वयता न्ही ते आपल्याचेर आसता. आपूण कसो थंयसर वयता की आपूण कसो वागता, आपूण कसो कितें हें करता तें आपल्याचेर आसता. आतां एक बीच आसा. बिचार आतां आमकां गार्ड आसा. ते गार्ड आसतात ते धाडिनाच. जर समज आमी आमचे मुद्दम मस्तीपणां करून समज आमी गेली जाल्यार ते आमकां आमची फॉल्ट न्ही. ते कितें जावपाचें ते आमचे हेजेर रिस्कार जाता न्ही. आमी हें करून घेता स्वता. ते म्हणटात न्ही की स्वताच्या पांयार कुराड मारून घेवप म्हणटा पळय ती म्हण.
ती थंय जे थंयसर हें जाता कळ्ळें न्ही. आनी तुमी मुद्दम वचून पळया, एकदम ट्राय करा, पळया कशें कितें दिसता तें. हांव सांगता म्हणून न्ही, बट तुमी म्हाजो व्हिडियो पळयतकीरच तुमकां कळटलें की कसो कितें खाता. सो तुमी मुद्दम वचा आनी पळया. आनी चला तर आमी मेळया.